हॅलो गाईज, हे पळया आमी येयल्ली आंध्र प्रदेश आनी कर्नाटका बॉर्डर लेपाक्षी गांवाक. सो हिंग आसा प्राचीन काळाचे अरावंड 16th सेंच्युरी म्हाका दिसता 10,000 वर्सां पयलींचे वीरभद्र स्वामी टेंपल. आनी जे असले प्राचीन देवूळ उरतात न्ही, सो हिंगा खूब हाय वायब्रेशन उरतात. कित्याक म्हणल्यार हिंगा खूब कितें हिस्ट्री घडून गेले आसात. हिंग लक्ष मारा, कितले सुंदर स्टोन कार्विंग केला, कितले बारीक साणेन जे कामां केला पळया, कितले बरी जे पयलेचे आशिल्ले सगळे हॅट्स ऑफ जे बी हे लोकान केल्ले. आनी हिंगा न्ही हे रामायण काळाचे देवूळ असे, सो तुमी अंदाज मारूं शकतले. सो हिंगा रामायणाची बी स्टोरी आसा. हे पळया, हे सीता माताल पाय. आतां तूं म्हणटलें सीता माताल पाय हिंग कशें. आनी ही पळया, ही पक्षी, हेगेलें नांव आसा जटायू. जेन्ना रावणान सीता माताल अपहरण केल्ले तेन्ना जटायून हे स्थानाचेर तेमकां वाचोवंक खूब प्रयत्न केले, पूण तें शक्य जालें ना. कित्याक रावणान जटायूले फाकां कापली. आनी अशें सांगतात की ते सीता माताल जे पांय आसा न्ही तेतूंतल्यान उदक येतालें, कित्याक म्हणल्यार ते जटायू पिवूं आनी थोडो जिवंत रावूं म्हणून. कित्याक हे रामा पर्यंत हे सूचना पावोवंक की सीता माताक हिंच्यान हरण केल्लें आसा, अपहरण केल्लें आसा रावणान म्हणून. आनी जेन्ना हे रामाक सगळें कळ्ळें, तेणी हे गांवाक थंय आंध्र प्रदेशात जे हे टेंपल आसा थंय लेपाक्षी म्हण नांव दवरलें. आनी हे खूब खूब बेस्ट टेंपल आसा. तुमकां जेन्ना बी मेळटा हिंग विजीट करा. आनी खूब हे पळया 7 फाड्याचें सरपंट.